माझ्या घोवाक 5 वर्सां पयलीं एक्सिडेंट जाल्लो आनी तेजे एक सायडीन ब्रेन हॅमरेज जाल्ली आनी तेका लागून तेजो जो पाय आनी हात आसा ह्यो पॅरलायज जाल्यार तेका उठपाक जायनासलेले। तेजी 2-3 सर्जरी सुद्दां जालेली आसा आनी ही जी ट्रिटमेंट आसा ही फूल आमची जीएमसीन जालेली आसा। आनी जेन्ना आमी तेका घेवन वयतालीं तेन्ना तेका डॉक्टरान सांगलेली की तेका फूल फिजिओथेरपी जाय। मात आमी वाळपेच्यान पणजे वचपाक अशें जायनासलें तेका लागून जेन्ना जेन्ना तेका व्हरताले तेन्ना तेका त्या टायमार तेका फिजिओथेरपी दिताले आनी तेका जो तेजे जे रिकवर जावपाचो टायम आसलो ह्यो खूब लेट जालो। आता ही ट्रिटमेंट हांगासर जाल्ल्या कारणान बाकीचे जे पेशंट येता हेंकां खूब उपयोग जाल्लो आसा। हांवें कितले पेशंटाक पयले जे एक्सिडेंट जावन येता ब्रेन स्ट्रोक जावन येता तशेंच इतर जे एक्सिडेंट किंवा इतर जेंकां जे पाय दुखता हात दुखता इतर जी इंजरी जाता हेका लागून हांगा ट्रिटमेंट घेवन येता तेंकां खूब फायदो जाल्लो आसा। कित्याक आमचो ह्यो वाठार आसा ह्यो गांवगिरो वाठार आसा आनी एक जी फिजिओथेरपीची डेलीचे सेशन आसता ते किमान 800 ते 1500 पर्यंत तशेंच खूब खूब आनी पयशे आसता तेंकां आनी ही जी ट्रिटमेंट आसा ही हांवें फ्री घेतलेली आसा। खरें म्हणटा तर आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे यांच्यानी ते ग्रामीण भागाचे लोक आसा हेंकां एक बरो फॅसिलिटी यूज करून तेंकां एक बरो डॉक्टर दिल्लो आसा आनी त्या डॉक्टरासून हांगासर जे पेशंट आसा हे बरे जावन आज घरा गेल्ले आसा। तेका लागून तेंकां खूब खूब धन्यवाद।